जेजू क्रिस्तांतय म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, आज तावन आमी भोव पवित्र त्रिदूम आरंभ करता. भोव पवित्र त्रिदूम आमच्या भावार्थाची वर्ती घडीत आनी आळसो 3 दीस हो. आनी आज ह्या त्रिदुमाचो पयलो दीस. त्रिदुमाचो पयलो दीस आमी सोम्याच्या निमाण्या जेवणाचो संभ्रम जावन आचरसिता. आनी हे आचरण करता आसतना जेजून आमकां दिल्ले 2 वर्ते साक्रामेंत, जेजून ते घडिल्ले आमी तेनी आपुडा साकारता. येवकारिस्ताचो साक्रामेंत आनी तशेंच याजाकी दिक्षेचो साक्रामेंत. ताचे बराबर जेजून आमकां दिल्लो एक वर्तो उपादेस, मोगाचो आनी सेवेचो उपादेस, ते आमी नियाळ करता. येवकारिस्त, याजक आनी सेवा. येवकारिस्त, याजक आनी सेवा आमच्या क्रिस्तांवपणाचे प्रमुख लक्षण म्हणीत. आमच्या क्रिस्तांवपणाचे प्रमुख लक्षण. पयल्यान आमी नियाळ करया मोगाच्या भावा भयणींनो, जेजू येवकारिस्त घडता हाचे विशयांत थोडोसो नियाळ करया. मोगाच्यानो, जेजू आपल्या निमाण्या जेवणार आपल्या शिसा सांगाता ते पास्काचे जेवण जेवता आसतना तो येवकारिस्त घडता. पास्काचे जेवण कितें हें पास्काचें जेवण? खंय तावन हें पास्काचें जेवण सुरू जालें आनी तें कशें चल्लें? मोगाच्यानो, हेच्या पयल्या वचपांत हाका आमकां जाप मेळटा. पास्काचें जेवण म्हळ्यार कितें? तें इस्रायलितांक कितें जावन आसलें? निर्गमन पुस्तकांतल्या हेच्या पयल्या वचपांत आमी आयकलें, इस्रायल प्रजा इजिप्तांत त्या गुलामपणांतली भायर येवच्या त्या उगडासाक देव मोइजेक म्हणटा, एक संभ्रम तुमी चलयचे. तुमी उतरून वेतात त्याच्या उगडासाक एक उतरोणेचें जेवण, पास्काचें जेवण. पास्क म्हळ्यार उतरोण. ते उतरोणेचें तें जेवण करून तुमी संभ्रम चलयचे आनी देवाच्या मनाक तुमी हें जेवण सेवूंक जाय म्हूण तो उलो दिता. आनी हें पास्काचें जेवण कशें चलता हाचे विशयांत थंयसर त्या वाचपाक सविस्तार रितीर आसा. कशें तें खावूंक जाय, खंयच्या रितीर तें जेवण चलता, सकट सविस्तार विवर थंयसर आसा. आयबनतली ती एक शेळी न्हेसूंक आसा 1 वर्साची, ती तालास करूंक आनी ताचें मांस खावंक आसा. आनी त्या शेळयेचें रगत त्या तांच्या दारांच्या दरवट्याचेर ते तांणी घालूंक आसा, एक बचावेचें गुर्त कसो. आनी ते कशें खावंक जाय ताचे विशयांत ती थंयसर विवर दिला. पेंकटाक पाटो बांदा, हातांत एक दांडो घेया, पांयांक वाणो घाला. मोगाच्यानो, हें पास्काचें जेवण अजुनूय सुदैवा मदें ही रीत चलून आसा. पूण ती रीत वर्स गेल्ले बरीस वा तांचे जनांक, सुदैवांचे जनांक गेल्ले बरीस ते पास्काचे जेवणी, ते जेवणाची ती रीती बदलली. आतां तांची पास्काचें जेवण कशें चलता, आतां कशें चलता तें आमी पळोवया. मोगाच्यानो, आतां सुदैवांच्या पास्काची ती रीत थंयसर 7 वांटो आसात. 7 स्टेप्स ती आसा. पयलो वांटो आसा तांच्या पास्काच्या जेवणाचो, पयली काल्स पाशार करची. तांचे कुटुंबा भाशेन ते सांगाता बसतात, धरणीर बसतात आनी पयली काल्स पाशार करतात. पयलो वांटो जावन एकल्यान ती काल्स पियोवची आनी एकल्याक पाशार करचे, ताणें आनी एकल्याक पाशार करचे. तशें सगळ्यांक ती काल्स पाशार जावंक आसा. पयलो वांटो, पयली काल्स. दुसरो वांटो आसा तांच्या पास्काच्या परबेचो. तांच्या कुटुंबांत तो कोण मालगाडो आसा, ताणें उंडो मडी जाय आसलो. ताणें तो उंडो मडीच जाय आनी देवाक अर्गां दिवची. हो दुसरो वांटो. तिसरो वांटो आसा दुसरी काल्स. आतां दुसरी काल्स पाशार करूंक आसा, ते हर एकल्यान पियोवन पाशार करूंक आसा. ती दुसरी काल्स. हो ह्या पास्काच्या जेवणाचो तांचो तिसरो वांटो. चवथो वांटो आसा हल्लेल तांणी गावंक आसा, म्हणजे किर्तन 113 तावन 114. ते तिसरो वांटो जाल्ले तर ते किर्तन तांणी व्हडल्यान गावंक आसा. चवथो वांटो. 5वो वांटो आसा आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकल्लो. 5वो वांटो शेळयेचें मांस तांणी खावंक आसा. आयबनांतल्या शेळयेचें तें मांस तांणी खावंक आसा. आनी तें कशें खावंक आसा कोडू भाजी सांगाता, कशें तें खायचें सकट गोंयभर आयच्या पयल्या वाचपांत आमकां मेळटा. आनी तो आसा
5वो वांटो आतांच्या सुदैवांच्या पास्काच्या रितीन. 6वो वांटो आसा तिसरी काल्स. 2 कालशी जाल्यात आतां तिसरी काल्स. तिसरी काल्स ही सगळ्यांनी पियोन पाशार करूंक आसा. आनी निमाण वांटो आसा हल्लेल गांवचे. हल्लेल म्हळ्यार येदोळस गायिल्ल्या 113 114 किर्तनाच्या उपरांतलो भाग. 115 तावन 118 ते किर्तन तांणी गावंक आसा. जेजूच्या शिसांनी हे गायिल्ले. ओलिवेत दोंगराक वेच्या पयले थंयसर उल्लेख आसा. गीत गावंक जातस ते ओलिवेत दोंगराक गेले. खंयचें गीत ते? हेच किर्तन 115 तावन 118. आनी हे जावन आसा जुदेवांच्या पास्काची रीत. हांगासर 7 वांटो आसात. हांव कितें सांगोंक आशेता म्हळ्यार पयल्या वचपांत आमी कितें आयकलें ते पास्काच्या जेवणाची रीत ती वेळ गेल्लेच वा वर्स गेल्ले बरीच जनाक गेल्ले बरीच ते बदलले. 7 वांटो आतांच्या जेवणाच्या तांच्या त्या भागांत 7 वांटो आसात. आतां जेजूय हेच जेवण पास्काचें जेवण आपल्या शिशा सांगाता जेवता. जेजू आपल्या शिशा सांगाता हे जेवण जेवता आसतना येदोळूच ते 1 वांटो आसले 7 वांटो जाल्ले. थंयसर त्या तांच्या पास्काच्या रितींत 7 वांटे आसले. आनी त्या बदलावण जाल्ल्या त्या पास्काच्या रितींत जेजू परत बदलावण हाडटा. जेजू खंयच्या रितीचें बदलावण हाडटा? जेजू थंयसर थोड्यो संती कुडशिता. त्या 7 वांट्याक 2 संती कुडशिता. खंयचे ते 2 संती? तो 2 वाक्यां थंयसर तो सांगता. ते त्या तांच्या हातून सांगूंक नासले पूण जेजू ते म्हणटा ते 2 वाक्यां. खंयची ती? ही म्हजी कूड तुमचे पासून दिवची. पयलें वाक्य. आनी दुसरें वाक्य जेजू कुडशिता. ही काल्स म्हज्या रक्तान थीर केल्लो नवो सल्लो. हांचे दुसऱ्या वाचपांत हेच आमी आयकता. आमकां पुरावो हाचो दुसरो वाचपच. सांत पाऊल म्हणटा जेजून कशें हे येवकारिस्त भेटयले. त्या 7 मिनटांत ताणें 2 संती कुडशिल्यो. जेजू म्हणटा म्हजें मांस म्हजें रगत. न्हय शेळयेचें रगत न्हय शेळयेचें मांस बगार म्हजेंच मांस. आनी जेजू त्या पास्काचें तें जेवण एक त्या जेवणाक एक नवीच दिशा दिता आनी संपूर्ण तो बदलिता. मोगाचेनो अशें जेजू येवकारिस्ताचो तो व्हडलो सक्रामेंत घडटा. आनी तेच सक्रामेंत परत परत आमी हर एक आमिसाच्या बलिदाना वेळार आमी तो उगडास हाडटा. दुसऱ्यान मोगाचेनो जेजू याजाकी दिक्षेचो सक्रामेंत घडटा. याजाकी दिक्षेचो सक्रामेंत. हे म्हज्या उगडासाक करात म्हणून जेजून आपूण कितें केलां तें आपल्या शिसांक दिता आनी शिसान ते आमच्या याजकांक तो दिता. आजुनी आमचे सर्व याजक ते सर्व शिसांचो आदेश जेजूचो आदेश हर एक दीस आमिसाचें बलिदान भेटोवचे मुखांतर तो सक्रामेंत ते पाळून आयल्या आनी ते पाळून आसा. जेजू याजाकी दिक्षेचो सक्रामेंत घडता. देखून आज फकत येवकारिस्ताचो दीस मात्र न्ही बगर ते येवकारिस्त संभ्रमच्या पवित्र सभेच्या मणयेरांचोय दीस याजकांचो दीस. तिसऱ्यान मोगाचेनो आज आमी नियाळचो विशय आसा जेजून मोगाचो आनी सेवेचो उपादेश दिलो. जेजून येवकारिस्त दिलो याजकांक दिले आनी अशें पवित्र सभेक ग्रेस्त केले आनी त्या पवित्र सभेक परत तो ग्रेस्त करता. खंयच्या रितीन? माया मोगाचो आनी सेवेचो उपादेश दिवचे मुखार तो आनीकी ती पवित्र सभा ग्रेस्त करता. तो म्हणटा सेवे मुखांतर सेवे शिवाय वा माया मोगा शिवाय आमची क्रिस्तांव जिणी संपूर्ण न्हय. ती संपूर्ण जायची तर आमी क्रिस्तांवांनी एकामेका मोग करूंक आसा एकामेकाच्या सेवेक लागूंक आसा आनी तवळ मात्र आमची क्रिस्तांव जिणी संपूर्ण जाता ग्रेस्त जाता. आनी तेंच तो दाखोवच्या खातीर तो जावन जेवणाक उरता आनी आपल्या शिसांचे पांय धुता. एक गुलामान करचें काम तो करता. ते गुलामांती सक्कड गुलामाक ते करूंक नासले. जुदेव न्हय आसल्या गुलामांनी ते करचे आसले. जुदेव गुलामांनी पांय धुवचे नासले. थंयसरले ते एक किरकोळ करणी तो करता आनी त्या घडीत आमकां जेजू एक आमकां वर्तेली सांव दिता. जेजू एक वर्तेली सांव दिता आमकां क्रिस्तांवांक हेरांच्या सेवेक लागूंक स्थानमानाची गड ना. हांव व्हडलो हांव मेस्त्री हांव तूं शिस तसली गड ना. स्थानमानाची गड ना. आमकां क्रिस्तांवांक पेल्याच्या सेवेक लागूंक खंयच्याय करण्याची गड ना.
ती धाकटी करणी व्हडली करणी तशें खंयचेंच ना. असलें एक वर्तेली सांग जेजू दिता. मोगाच्या न्हू आज हे व्हडलो संभ्रम आमी चलयता आसतना देवाक आमी अर्गां दिवया. आज आमी देवाक अर्गां दिवचो दीस. कित्याक आमकां 2 वर्ते साक्रामेंत ताणें दिल्यात. येवकारिस्त आनी याजकाच्या दिक्षेचो साक्रामेंत. पयल्यान आमी येवकारिस्त दिल्याक देवाक अर्गां दिवया. आमकां कळीत ना जावं म्हाका गोतूना तुमच्या जाणां तुमचे पैकी कितल्या जाणांक येवकारिस्ताची ती नीज सकत कळीत आसा. येवकारिस्ताचो तो नीज महत्व कळीत आसा. आमकां 5 जाण दियाकोनाक फाटल्या दिसा आमी गवळी बापाक मेळोंक गेल्ले हांव आमच्या वर्दीच्या तयारे जावन. गवळी बापान आमकां सांगले तुमी आनी थोड्याच दिसांनी याजक जातात. हो याजक जाता आसतना तुमी भेटोवचे तो दीस पडतो तुमी भेटोवचे तो येवकारिस्त ताचो महत्व तुमकां कळीत आसूंक जाय. ताची सतत तुमी अनुभव करूंक जाय. कस तुमी भेटोवचे मीस ते कसले मीस ते येवकारिस्त सो महत्व कितें आनी तें महत्व आमकां कळीत करचे खातीर गवळी बापान आमकां एक गणीत आमच्या दोळ्या मुखार दवरलें. बारीस अपुरबायेचें गणीत. एक याजक एक दीस ताका एकाच्या पिड्यान तो पडटा अस्वस्थ जाता. ताका लिव्हराची एक पिडा ताका ती दोसता आनी डाक्टरान ताका डायग्नोसीस करतना तें कळटा 3ऱ्या स्टेजीर आसा तो याजक. भोव भक्तिवंत याजक बारीस नावाडीक याजक सगळे ताची भेट करतात. ताचे विशांत कंतुस्को उसारतात आनी हो याजक डाक्टर म्हणटा ह्या याजकाक आडे तूं 3ऱ्या स्टेजीर आसाय. तुवें जाता तितले बेगी ट्रिटमेंट काणगेचे जाता तितले बेगी कित्याक तूं 3ऱ्या स्टेजीर आसाय. निमाण्या स्टेजीर तुज्या जिवाक आपाय आसा. बेगीन तुर्तान तुवें ट्रिटमेंट करूंक आसा. पूण तो याजक म्हणटा डॉक्टर म्हाका एका दिसाची फुरसत दी. आयचे मीस हांवें भेटोवंक ना. हांव ते मीस भेटयल्या उपरांत पळयता. आनी तशें तो डॉक्टर त्या याजकाक मीस भेटोवंक सोडता आनी तो याजक त्या दीस येवकारिस्त भेटयता. आनी ते येवकारिस्त भेटयत आसतना जेजूचे ते रगत पियेत आसतना तो म्हणटा त्या डाक्टरान ताका पयलेंच म्हणलें तुज्या रगतांत हिमोग्लोबीन उणें आसा. फकत 2 आसा हिमोग्लोबीन कावंट. आनी देखून तो जेजूचे ते रगत पियेत आसतना तो म्हणटा एक अपुरबायेचें मागणें. जेजू तुज्या रगतांत हिमोग्लोबीन आसा. पूण म्हज्या रगतांत हिमोग्लोबीन ना. फकत 2च आसा. तुजें रगत हांव पियेलो जाल्यार तुजें हिमोग्लोबीन म्हाका मेळटलें आनी हांव वाचून उरतलो. पळय आतां याजकाचो भावार्थ. आनी तो तें रगत पियेता मीस जाता आनी वचून डाक्टराक म्हणटा डॉक्टर म्हजी परीक्षा करा. आनी ताची परीक्षा करता आसतना हिमोग्लोबीन 2 आसले 5 जाल्यात. हे नीज घडीत. आनी ताच्या उपरांत तो म्हणटा डॉक्टर म्हाका आनी 2 दिसाची फुरसत दिया. आनी 2 दीस हांव मिसाचें बलिदान भेटयता. दयेकर म्हाका फुरसत दिया. डॉक्टर म्हणटा तुका पिशें तूं ऑलरेडी मरणाच्या तळीर आसाय आनी तूं आनी 2 दिसाची फुरसत विचारता. हे थोडस गळाय जाल्या आनी 2 दिसांनी तुवें गळाय केली जाल्यार तुज्या जिवाक आपाय आसा. डॉक्टर प्लीज हांव 2 दीस परत मिसाचें बलिदान भेटयता. म्हाका 2 दिसांची फुरसत दिया. आनी तो 2 दीस मिसाचें बलिदान भेटयता. दुसऱ्या दिसा तो मिसाचें बलिदान भेटयता आसतना जेजूचें रगत पियेत आसतना परत 30 अपुरबायेच्या उतरांनी मागणें करता. जेजू तुज्या रगतांत हिमोग्लोबीन आसा. म्हज्या रगतांत हिमोग्लोबीन ना. 5च आसा. ते सडय तुजें हिमोग्लोबीन म्हाका दी. मीस जाले परत तो टेस्टाक वता. 5 आसले 10 जाले. 3ऱ्या दिसा परत तो मिसाचें बलिदान भेटयता आनी ज्या दिसा तो म्हणटा जेजू म्हजें लिव्हर गेला पूण तुजें लिव्हर संपूर्ण परफेक्ट. म्हजें लिव्हर तूं बरें कर. आनी 3ऱ्या दिसा मीस भेटून गेल्लो तो याजक परत मेडिकल टेस्ट करता आसतना धाकटेर सगळो शर्मेता. अजाप राखून आसले. ताचें लिव्हर संपूर्ण बरें जाल्लें. ताका कसल्याच ट्रिटमेंटाची गरज नासली. मोगाच्या न्हू
येवकरिस्ताची सकत आमकां कितल्या जाणांक कळीत आसा येवकरिस्ताची नीज सकत ताचो महत्व. सांजू हांव मरिबियांनी म्हणटा, जर आमी खरेपणी येवकरिस्त समजत हांव तर आमकां एका रितीचो संतोष भोगता आनी तो संतोष आमकां येता आसतना आमी खंडीत मरतले हांव तो म्हणटा, कित्याक तो संतोष आमच्या काळजांत आटापूंक जावचें ना. सांजू हांव मरिबियांनीची उतरां. सांपाद्रे पियो म्हणटा, संवसार सुर्यो नासतना वांसून उरयत, पूण येवकरिस्त नासतना संवसार केदींकच वांसून उरोवंक साध्य ना. मोगाच्यानो येवकरिस्त कितलो महत्वाचें म्हणलें ह्या संतांच्या उतरां मुखार आमकां कळटा, त्या नीज गणिता मुखार आमकां कळटा. याजक हर एक फावटी येवकरिस्ताचें बलिदान भेटयत आसतना हांवें तें येवकरिस्त म्हजें करूंक आसा. याजक हर एक फावटी येवकरिस्ताचें बलिदान भेटयत आसतना आल्तारीर याजक कितें करता, तें म्हज्या जिणेक हांवें लग्न करूंक आसा, तो येवकरिस्त म्हजो हांवें करूंक आसा. याजक 4 संगती करता हर एका येवकरिस्तान. तो उंडो घेता, उंडो आशिर्वाद करता, उंडो मोडता, उंडो दिता. 4 संगती करता. आनी ही 4 संगती करता आसतना हांवें ते 4 संगती म्हज्या जिणेक लग्न करीचे. नाजाल्यार याजक कितें की अल्तारीर भेटयता, हांव प्रेक्षक जावन हांगासर बसता, म्हाका तें म्हज्या जिणेक तेंच लग्ती जायना. देखून ही 4 संगती हांवें म्हज्या जिणेक लग्न करीचे. तवड तो येवकरिस्त ह्या जागान बटयलो हांव म्हजो करता. कशें तो येवकरिस्त म्हजो करचो तें आमी पळोवया. पयल्यान याजक उंडो घेता. याजक हर एक येवकरिस्तांत मिसाच्या बलिदानान उंडो घेता आसतना तो साबार उंड्या पैकी एक उंडो तो घेता, एक उंडो. आनी तवड म्हजी बोगणां जावंक जाय. साबारा पैकी म्हाका देवान विंचला, साबारा पैकी म्हाका देवान विंचला, म्हजो ताणें मोग केला, देखून ताणें म्हाका विंचला. हे भोगप म्हजें तें येवंक जाय. आनी हे जावन आसा येवकरिस्त हांवें म्हजो करून घेवचो. दुसऱ्यान जेजू वा तो याजक उंडो आशिर्वादीत करता, उंडो आशिर्वादीत करता. याजक उंडो आशिर्वाद करता आसतना त्या काणयेके वेळार म्हजी बोगणां जावंक जाय, देवान म्हाकाय आशिर्वाद केला, म्हाकाय एक आशिर्वाद केला. म्हज्या जिणेच्या हर एका मेटांनी ताणें म्हाका आशिर्वाद दिला. पवीस स्नाना वेळार, क्रिस्माच्या सक्रामेंता वेळार, परत परत हांव कुमसार जाता आसतना, परत परत हांव क्रिस्त प्रसाद घेता आसतना म्हाका देवान आशिर्वाद केला, म्हाका ताणें आशिर्वाद दिला. ही बोगणां म्हजे थंय येवंक जाय. तिसऱ्यान याजक उंडो मोडता. जेजू आपणाकच मोडता, आपणाकच मोडून तो ताकाच खाली करता. मग अशें मोडचे आमकां इल्लेशे कश्टांचे, आमकां दूख हाडटा मोडचे, आमकां तितले पसंद अशे गजाल न्ही मोडचे. आमचो हात जर मोडलो जाल्यार आमकां दुखता, आमचो पांय मोडलो जाल्यार आमकां दुखता. मोडचे म्हळ्यार एक याजक उंडो मोडटा आसतना म्हजी बोगणां जावंक जाय, हांव म्हाकाच त्याग करता, हांव म्हाकाच त्याग करता, सॅक्रिफायस करता. म्हजो वेळ हांव दुसऱ्या खातीर मोडटा, म्हजो स्वार्थ हांव मोडटा, म्हजो राग हांव मोडटा. असली बोगणां. तवड तो भेटयलो येवकरिस्त म्हजो जाता. चवथें आसा उंडो दिता. याजक मोडुल्लो उंडो दिता, जेजू मोडुल्लो उंडो शिसांक दिता. जेजू आपणाकच सगळोच दिता. दिता आसतना याजक वा जेजू उंडो दिता आसतना म्हजी बोगणां जावंक जाय, म्हाका देवान रचला हेरांक दिवच्याक, म्हजें सगळें अस्तित्व, म्हजें सगळें जिवीत हेरांक दिवच्याक. आनी असली बोगणां म्हजे थंय येवंक जाय. आनी तवड हर एक फावटी हांव येवकरिस्ताचें बलिदान ह्या देव तेंपलान भेटयत आसतना तो येवकरिस्त म्हजो जाता. हांव फकत प्रेक्षक जायना हांगासर. बगार येवकरिस्तांत हांव म्हजेंच जिवीत ह्या येवकरिस्तांत घालता, तो येवकरिस्त म्हजो जाता. मोगाचेनो पयले अशें 2 संगती करूंक बारीस सुलाभ. जेजू म्हाका विंचता, जेजू म्हाका आशिर्वाद दिता. हांवें कितेंच करीचें ना, जेजू करता. पूण उरल्यो 2 संगती आसात पळयात, म्हाकाच मोडचें आनी हेरांक दिवचें. ते तितले सुलाभ न्ही, कश्टांचे, चॅलेंजींग, ते एक पंत आव्हानाचें. आनी जेन्ना हांव मोडटा आनी हेरांक दिता
तवळ देव आसो वा जेजून दिल्लो तो माया मोग आसो सेवेचो उपादेस हांव पाळटा, तवळ हांव तो उपादेस पाळटा. तर मोगाच्या न्हू, येवकरिस्तांत हर एक फावटी आमी ते मिसाचें बलिदान पेटयत आसतना तो येवकरिस्त मोजो करया, येवकरिस्ताचो महत्व आमी समजोया. दुसऱ्यान मोगाचो न्हू, आज देवाक आमी अर्गां दिवया सर्व याजकां पासून. याजक आमच्या पवित्र सभेचे भोव व्हड एक आस्त म्हणीत, व्हड दिर्वे. कित्याक याजक देवा आनी मनशां मदलो एक मध्यस्थ. देवाची कृपा तो वांटता, लोकांक वांटता, साक्रामेंता मुखांतून तो वांटता. तो जेजूचो मध्यस्थ वा देवाचो मध्यस्थ म्हणीत आज होस संस्कार घडिल्ल्या देवाक आमी अर्गां दिवया, जेजूक आमी अर्गां दिवया आनी प्रत्येक रितीन ह्या जागा खातीर मागया, आमच्याच फिरगज विकारा खातीर मागया. निस्वार्थपणी दीस रात फिरगजे खातीर चिंतून भेटोवच्या तांच्या निस्वार्थी सेवेक आमचे उपकारपण आमी दाखोवया, ताच्या खातीर मागया. जे कोण आमच्या फिरगजेंत सेवा दिल्यात तांचे पासून आमी मागया. मोगाच्या न्हू, ह्या जागा खातीर आमी कित्याक मागा जाय, कित्या खातीर आमी ह्या जागा खातीर मागा जाय. मोगाच्या न्हू, ह्या जग एक मिस्तेर, प्रिस्टहूड इज अ मिस्ट्री, एक मिस्तेर तो. कित्याक आमी जाणा ह्या जग देवाचो मनीस, तो देवाच्या नांवान आसा, देवाची सेवा करता. पूण देवाच्या नांवान आसा म्हणलेंच ताचें मनशापण थंय सावन ताचे तावन पयस वचना, केदींच तें पयस वचना. मनशापण ताचें थंय आसता, ताचे थंय मनशापणाची ती सर्व अस्कतकाय आसा. ताकाय तें सेवा येतात, ताकाय ताळण्यो येतात, तोय पाताक धरता. आनी देखून ह्या जगी एक अस्कत म्हणून आमी समजचे, देखून आमी ह्या जागा खातीर मागा जाय. सैतानाक केदाळारी ह्या जागा वयर चड दोळो वय. कित्याक जर ह्या जागाक आपल्या बोल्सांत घालो जाल्यार सैतानाक त्या आत्मीक वडिलांक आपल्या बोल्सांत घालो जाल्यार त्या आत्मीक परजेक आपल्या मुठी भितर घालूंक सैतानाक भोव सुलाभ. देखून ह्या जागाक सैतानाक केदाळारी ह्या जागा वयर चड दोळो वय. देखून ह्या जागा खातीर आमी मागोवंक जाय, ह्या जागा खातीर आमी मागोवंक जाय. देखून आज आमी ह्या जागा खातीर मागया, ह्या जागांचो मोग करया, तांचे विशीं बरें उलोवया, तांचे विशीं बरें उलोवया. कितेंय सूख घडटा जावं पुरो एका ह्या जागात हांव आपल्या मनशापणाच्या अस्कतकाय वरवीं कितेंय सूख घडटा जावं पुरो, पूण ती सूख घडटा आसतना आमी तांची जडती करची नाका. जडती करची काम आमचें न्ही, बगार ताका विंचलेल्या देवाचें काम तें. त्या देवाचो जागो आमी घेवचो नाका, जडती करचें काम आमी करचें नाका. बदलाक ताका मोगान ती धुया, तांचे खातीर तांच्या मोगान आमी मागया, तांच्या अस्कतकाये खातीर मागया. तर आज खबर तो संभ्रम आमी चलयत आसतना येवकरिस्ताचो मोग करूंक आमी बेसाडया. सर्व आमच्या ह्या जागांचो मोग करूंक आमी बेसाडया, ह्या जागा खातीर आमी मागया. आनी थोड्याच वेळांनी तस पयले येवकरिस्ताचें बलिदान भेटयले परत आमी हांगासर संभ्रमतेल्या तसो उडास आमी काडटल्या. ह्या वेळार सर्व आमच्या इराद्या पासून मागया. देव आमचें जिवीत नंदन करून दी, आशिर्वादाचें करून दी म्हणून आमी मागया.